2004 तेन्ना गोंयांत पयली इफी जाली तेन्ना सोलर वेपर ह्यो स्ट्रीट लायट घातल्यो. आतां 19 वर्सांनी त्यो लायटी बदलून LED light घाल्यात. पणजेचो डीबी मार्ग ते मिरामार ला पिंटो कॉलनीत नव्यो LED लायटी. अटल सेतूचे पोंदा पाट्यार, चिंबला आनी बिट्टोणा नव्यो स्ट्रीट लायटी. सगळे मेळून 45 कोटीची स्ट्रीट लायटीची कामां वीज खात्यान पुराय केली. पणजे 2004 पयल्या इफीच्या वेळार घाल्ल्यो सोडियम लायटी बदल्ल्यो. LED लायटी घाल्ल्यान वीज खात्याचो लायटीवेलो खर्च कमी जालो. पणजे स्ट्रीट लायटीचेर म्हयन्याक 3 लाख, वर्साक 36 लाख वाचतले. ह्यो ज्यो LED light घाल्यान डिपार्टमेंटाक फायदो म्हणजे म्हयन्याक 3 लाख म्हणजे वर्साक 36 लॅक्साचो फायदो बिलाचेर सेव करतले. G20च्या निमतान इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान 45 कोटीची कामां पुराय केल्यात. पणजेच्यान साहिल मांद्रेकरा वांगडा हांव ओमकार फळारी, स्टुडंट मिडिया खातीर.